तिसऱ्या स्टेट लेवल रानभाजी फेस्टिवलाक ह्या वर्साक 19 जुलय म्हणजे फुडल्या शेनवाराक काणकोण रवींद्र भवनाक जाता. त्या प्रेस कॉन्फरन्साक आयिल्ल्या तुमकां सगळ्या पत्रकारांक आयोजकांच्या वतीन सगळ्यांत पयलीं येवकार सगळ्यांचें वेलकम. सादारण 2 वर्सां पयलीं जेन्ना 3 वर्सां पयलीं हो महोत्सव तालुका पाटणेचेर केलो म्हणजे BMCन लीड घेवन आनीक एक सादोसो फेस्टिवल जालो. त्याच वेळार आमच्या आमदाराच्या तकल्याक एक संकल्पना आयली वेगळीच, मागीर तें रानभाजीचो फेस्टिवल करया आनी तो स्टेट लेवल करया. कारण म्हळ्यार तांची तकल्याक कशी येता तें आमकां खबर ना, एक नवीन नवीन भन्नाट कल्पना. आनी तातूंतल्यान जो विशय आयलो तेन्ना सगळ्यांनीच पयलीं आमकां BMC म्हणून विचार करतना आमचे कडेन खूब जाणांनी आमकांय पिश्याकळ हांसले. रानभाजीचो फेस्टिवल पूण आज 3री वर्स फूड 2 वर्सां रानभाजी फेस्टिवल स्टेट लेवलाचेर सराच्या मार्गदर्शनान आनी गायडन्सान केलो आनी तो इतलो सक्सेसफूल जालो की आतां बाकीच्या तालुक्यांतल्यान कितलेशेच जाण विचारतात ह्या वर्साचो फेस्टिवल केन्ना. हो आमचो अनुभव. कारण इतल्याच खातीर तांणी स्टेट लेवलाचेर करतना गेल्ल्या वर्साक 150 गट स्टॉल थंय पार्टिसिपेट जाले आनी 150 म्हणटना रानभाजी हो विशय कोणाक खबर नाशिल्लो. प्रत्येक गट मिनिमम 3 आयटम हाडून थंय मांडटा आनी ते खावपाचे म्हणजे विकपा खातीर न्ही, सगळ्यांक टेस्ट पळोवपाक मेळटा आनी मिनिमम सादारण एक 30 ते 35 लोकांक पावतले असो आयटम तयार करता. म्हणजे तुमी कल्पना केल्यार एक कळटलें 150 × 3 म्हणजे सादारण 500 तरी आयटम रानभाजयेचे प्रकार थंय आमकां लोकांक पळोवपाक मेळटा. आनी हें जेन्ना कळ्ळें हाजे बरोबर अवेरनेस म्हण सराच्या तकलेंतल्यान एक कल्पना आयली करूं की सगळ्या शाळांनी तालुक्यांतल्या भायल्या हायस्कुलांनी वचून एक पथनाट्य हाजेर व्हरप आमच्या विद्यार्थ्यांचें आनी थंय अवेरनेस करप. ताका इतलो बरो प्रतिसाद मेळ्ळो की सगळ्या स्कुलांनी वच थंय आतां ह्या वर्साक तर डिपार्टमेंटानूच सर्क्युलर धाडला सगळ्या हायस्कुला हेडमास्टरांक हांगा येवन पार्टिसिपेट जावपा खातीर. म्हणजे इतलो अवेरनेस हो सगळ्याक पावलो म्हूण तो सामको सराच्या तकल्यान जो स्टेट लेवल म्हणिल्लो तो पुराय सहभागी जालो, सक्सेसफूल जालो. ह्या तुमी भितर 2 गट आसात. पयलो गट ओपन कॅटेगरी, तातूंत भितर अंगणवाडी, सेल्फ हेल्प ग्रूप, ताचे बरोबर सगळ्या तालुक्यांतले BMC वेगवेगळ्या म्हणजे गोंयच्या जे गोवा स्टेट बायोडायवर्सिटी बोर्ड तांकां सगळ्यांक हें करता, सर्क्युलेट करता, तांचे कडच्यान हें मार्फत येतले असो एक ग्रूप. आनी दुसरो ग्रूप हायस्कुलांतली भुरग्यां. हो एकदम सराय एप्रिशिएट करपाक जाय कारण जेन्ना हो करताले त्या वेळार सगळ्यांचेंच मत आशिल्लें हांगा की भुरग्यां आनीक शाळेय भुरग्यांक शक्यतो हाडना हें तांकां नाका अशें. म्हणजे त्याच वेळार विशय आयलो सर सामको हट्टाबडलो म्हणटा अशें ना भुरग्यांक इनवॉल्व करपाकूच जाय. आनी सरा तकलें एक आशिल्लें कितें तेन्ना आमकां सांगिल्लें जुनी आसा आमची रानभाजी फक्त एक कला न्ही, तें आमची ट्रेडिशन, आमची परंपरा, आमचें दायज आनी तें फुडें पावोवपाक जाय, फुडले पिळगेन तें आपणावपाक जाय आनी तें सामकें सरान हट्टान भुरग्यांक घेवपाक जाय. खरो प्रयोग म्हूण घेतिल्लो आनी सांगपाक आमकां आनंद जाता इतले ब्युटिफूल करतात, बेस्ट प्रेजेंटेशन करप ते भुरगे शाळेचे तें पळयलें जाल्यार ते रानभाजी ते शिकले. आनी एक समज आशिल्लो की भुरग्यां भाजी खायनात हो सरास जनरल कमेंट आसता तो सामको खुशी घालो. कारण ह्या महोत्सवाच्या निमित्यान जे भुरगे येतात ते रांदपाक शिकता जाल्यार ताची रुची दाखयतातच. 3 आनी 4 भाजयो ते स्वता खातात. म्हणजे खावपाची रूच निर्माण करपाचें काम ह्या महोत्सवांतल्यान घडलें. तांकां दोनी ग्रुपां भितर फर्स्ट, सेकंड, थर्ड म्हणजे 10,000, 7,500 आनी 5,000 अशीं दोनी ग्रुपांक वेगवेगळी प्रायजां आनी 2 उत्तेजन 2,000ची अशी प्रायज आसतली. ह्या वर्साक 1 पावंडो आनी फुडें पावला. त्या सरान सांगिल्लें आपूण मोठ्या प्रमाणांत जावपाक जाय, बरें करया. आनी त्या भशेन अंदू 182 ग्रूप 182 ग्रुप्स पार्टिसिपेट जाल्यात. तातूंत अंगणवाडीचे 20, सेल्फ हेल्प ग्रूप आनी बाकीच्यो भायले तालुक्यांतले धरून 139 आनी 23 हायस्कुलां म्हणजे 182 जाल्यो. ह्या दिनी तश्योच मिनिमम 3 आयटम करतात. 3 आयटम करतना फक्त आयटम करनात, ताका बरोबर पुरक कितें आसता. एक भाजी केली जाल्यार पोळेच लावपाचे आसतात, थोड्या सान्नाच लावपाचे आसतात, थोड्या पल्ला भाकरीच लावपाचे आसता. अशें कित्या बरोबर कितें करप
हें जें कॉम्बिनेशन आसा आमचें ट्रेडिशन आमची परंपरा पारंपारिकता ती जपतात आनी ती पळोवपाची संद जनरल लोकांक मेळटा ह्याक लागून सण पालो सगळ्यांची अवेरनेस ऑलमोस्ट जाल्या पूण रांदबाजी भुरग्यांची इतली उमेद आशिल्ली तालुक्यांतल्या कितलेशाच हायस्कुलांनी जाल्ले आमची रांदबाजी ओनू नाट्य ना सण पाल नाट्य करया स्टेट प्ले ना स्टेजीरच करया रांदबाजी नाट्य आनी त्या कॉम्पिटिशन ना ओन्ली प्रेजेंटेशन अशीं 12 हायस्कुलां त्या दिसाक पार्टिसिपेट करतलीं हें करतलीं आपलें सादरीकरण करतलीं रांदबाजीचेर स्पेशल नाट्य केल्लें ताचे बरोबर आनीक एक आसतलें भुरग्यांक करना म्हणटा पळय भुरग्यां म्हणजे कॉलेजी लेवलाचेर पसून भुरग्यांक कितली इंट्रस्ट आसा एक कॉलेज आमचे कडेन एप्रोच जालें सरा मार्फत की आमी लायव्ह डेमॉन्स्ट्रेशन म्हणजे लायव्ह किचन थंय भाजी थंय रांदप हें आमकां करपाक मेळटलें म्हणजे जाग्याचो भाव म्हणजे सर म्हणटालो पूण खंय तरी एक कॉलेजीच्या भुरग्यांक आमी एकोमोडेट करतात जे थंय लायव्ह परफॉर्मन्स करतले मागीर कितें रांदबाजी आनी नवीन दोनी एकठांय करून कॉलेजीचे भुरगे येवन थंय रांदतले आनी तें पळोवपाची संद लोकांक मेळटली रांदबाजी म्हणटना श्रीस्थळ BMC आगोंद BMC आनी पैंगीण BMC बलराम चॅरिटेबल ट्रस्टाक पुराय आदार करता आनी ताका लागून जरी हो जी तयारी जरी जाली जाल्यार सराचें मार्गदर्शन आनी गायडन्स हाजे बगर तें शक्यच जायना कारण आमी प्रॅक्टिकलचो अनुभव घेतात आमी बाकी सगळे आहा तें नांवां म्हणपाचें पुराय काम सराचें हातूंत मातूय दुबाव ना आनी आमच्या अनुभवांतल्यान आमी BMC सगळ्यो वचून जेन्ना आमी ठरयतात तेन्ना एक गजाल आमी सामकी आयज प्रेसा मुखार जाहीर करतात की सराक आमच्या आमदाराक आनीक गोंयचे सभापती अनादीक डॉक्टर रमेश तवडकर हांकां रांदबाजीचो एम्बेसेडर पुराय गोंयचो कारण ही संकल्पना आनी कोणाकूच नाशिल्ली आनी हांगाच न्हय एम्बेसेडर इतल्याच खातीर म्हणटा आमी रांदबाजी म्हणटा एक कोणाक खबर नाशिल्लो सादो विशय सरा तकलेंतल्यान हाडलो मुखार आयलो आज स्टेट लेवल तो इव्हेंट जावपाक पावलो आनी ताका जे पळय प्रसिद्धी आनीक अवेरनेस गोंयभर मेळटा आनी गोंय भायर मेळटा आमकां बरात आमचे पद्मश्री अवॉर्डी चैत्राम पवार तेंक घेवपाचे आसात पूण ते तांचो विशयच भाजयेचो पूण तांणी सांगिल्ले त्या भशेन ते 2 वर्सां हांगा जेन्ना आयले तातूंतल्यान ते मान्य करतात की हो इतलो वेळ विशय सरा तकलेंतल्यान आयलो खंय आनी हो खंय पावयलो मागीर आनी इतलो प्रचार करून ते उलयतना सांगतात म्हणजे ही आमी म्हणजे एम्बेसेडर डिक्लेअर करतात ताका चैत्राम पवार सारक्या व्यक्तिमत्वाची पावती म्हणून आज ह्या निमित्तान आमी सराच्या मान्यतेन आमी डिक्लेअर करतात की ह्या महोत्सवाक निमित्तान रांदबाजीचे एम्बेसेडर म्हणून आमच्या आमदाराक आमी आज डिक्लेअर करतात सरा कडेन मागता ह्या वेळार प्रेसाक एडिशन आमी काणकोण रवींद्र भवनाक 19 तारखेक संपन्न करतात म्हणजे आयोजन करतात रांदबाजी संदर्भांतलो कन्सेप्ट जो आसा ताजे ऑब्जेक्टीव आसा न्ही परत परत सांगपाची आवश्यकता आसा म्हाका दिसता रांदबाजी हें आमचें ट्रेडिशन पारंपारीक पद्दतीन जे आसा आमी गांवांतले लोक खूब मोठ्या प्रमाणात जे आसा न्ही रांदबाजीचें सेवन करताले रांदबाजी वापरताले आनी ती आजूय वापरता आनी ही रांदबाजी त्या रांदबाजीक आशिल्ले ऑर्गेनीक गुणधर्म एक आनी त्याच बरोबर ताजे मेडिसिनल गुणधर्म जे आसा हे आज खरें म्हळ्यार आमकां ताजी जागृती आनी ताजी अवेरनेस आसा खूब मोठ्या प्रमाणात करपाची आवश्यकता आसा कारण आज पेस्टिसायड मारिल्ल्यो अशा प्रकारचे कितल्योश्योच भाजयो आमी खातात बाजारांत आमकां नकळत आमकां भाजयो आमी विकत घेता आनी ताजें आमी त्यो भाजी प्रिपरेशन करता आनी त्यो भाजी खाता आनी तातूंतल्यान अनेक भाजे रोग निर्माण जाता कॅन्सर वगैरे लक्षण येता आनी त्यामुळेच आज सगळ्या लोकांक ह्या सगळ्या गजाली संदर्भात ती एक जागृती जावपाक जाय म्हणजे एक तत्परता आसा की आमकां अशा प्रकारचे बरे आनी गॅरंटीड प्रोडक्ट खंय मेळटले भाजी मेळटली अशा प्रकारचे विशय आसात आनी प्रामुख्यान आज एज्युकेटेड आनी सुशिक्षीत कंपनी आसा न्ही तो ह्या संदर्भात ते खूब जागृत आसा अलर्ट आसा आनी त्यामुळे ताजो प्रसार करप त्या भाजये संदर्भातलो आनी त्यो भाजयो खंय मेळटा ह्या संदर्भात ची जागृती समज गोवाभर जावपाक जाय किंवा देशभर जावपाची आवश्यकता आसा
आनी त्यामुळेच आमी हो कन्सेप्ट जो आसा की रानभाजी महोत्सवांतल्यान जितले गोंयभरांतले जे सुशिक्षीत समाज आसा ताका ताजे पर्यंत पावचें आनी त्याच बरोबर शाळांतले जे भुरगे आसा की तांकांय ताजे संदर्भांतली म्हत्व कळचें आनी सर्वसामान्य मनीस आसा न्ही ताकाय ताजें म्हत्व कळचें ह्या दृश्टिकोनांतल्यान विचार केलो आनी ताका म्हाका दिसता फाटल्या वर्सांनी आतांच्यो पळयल्यो जर जायत न्ही ताका भरभरून प्रतिसाद मेळत आसा आनी त्यामुळेच की तिसरो अत्यंत म्हत्वाची गोश्ट आसा की गांवांतलो सर्वसामान्य मनीस सहज पद्दतीन जो भाजी कलेक्ट करपी भाजी हाडपी आसा ताकाय 4 पयशे मेळूंक शकता तो आर्थीक दृश्ट्यान सदन जावंक शकता होय कन्सेप्ट आसा म्हणजे एक ऑर्गेनीक भाजी मेळूंक शकता मेडिसिनल व्हॅल्यू आशिल्ली भाजी मेळूंक शकता आनी त्याच बरोबर गांवांतलो सर्वसामान्य मनशाक की ताका 4 पयशेय मेळूंक शकता आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी विचार केलो आनी ह्या रानभाजयेक जे आसा न्ही ताजें म्हत्व जें आसा न्ही सबंद गोवाभर प्रसार करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान हो कन्सेप्ट आमी फाटल्या 2 वर्सां जें आयोजन केलो आनी ताजो फाटल्या 2 वर्सांचो रिस्पॉन्स पळोवनूच आमकां दिसलें ह्याय वर्साक ताजें मोठ्या प्रमाणांत तें आयोजन करपाक जाय तें आमी आयोजन करता आसतना की आमकां लक्षांत आयलें की कितलेशेच सेल्फ हेल्प ग्रूप आज आमचे कडेन संपर्क करता आनी हाका पार्टिसिपेट जावपाक शकता आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आतां पर्यंत जे आसा न्ही 182 ग्रूप जे आसा म्हणजे अंगणवाडी धरून स्कूल धरून जे आसा न्ही सेल्फ हेल्प ग्रूप 182 ग्रूप जे आसा न्ही ते आमकां रजिस्टर जाल्ले आसा आनी ताका आतां श्रीभावन सांगता तशें ताका पयलें दुसरें तिसरें बक्षीस ताका दिलें वतलें आनी रानभाजयेच्या संदर्भांत तें रानभाजये नाट्य आसा न्ही तेंय सादर केलें वतलें आनी जेणे करून सारको अर्थ हेतू जो आसा न्ही त्या नाट्याच्या माध्यमांतल्यान आसा न्ही भुरग्यां कडेन किंवा बाकीच्या अन्य लोकां कडेन पावचो आनी प्रसार माध्यमांचेर पावूंक शकता ज्या दृश्टीन विचार केलो आनी त्यामुळे की भरभरून प्रतिसाद मेळटलो हाका तिळमात्र दुबाव ना आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आज आमी 19 तारखेक आमकां जर विचार केलो तर जायत न्ही म्हाका दिसता सादारणशे 43 प्रकारच्यो भाजयो आतां पर्यंत जे आसा त्या प्रकार जे आसा भाजयेचे आनी ताजे नंतर मागीर प्रिपरेशन जें आसा न्ही प्रत्येकाचें वेगवेगळें आसूं शकता म्हणजे ताजें कितल्या पद्दतीन मोठ्या प्रमाणांत आसा न्ही ह्या भाजयेचे प्रकार आनी हे जे गजाल आमकांय खबर ना ते आज ह्या शेतकाराच्या माध्यमांतल्यान गांवच्या लोकांच्या माध्यमांतल्यान किंवा वेगवेगळ्या तालुक्याच्या लोकांतल्यान सत्तरी पासून आसा न्ही पेडणे पासून आसा न्ही की हांगा वेगवेगळ्यो भाजयो ताजें नांव नामकरण जावपाक लागलें आसा ताजी नोंद जावपाक लागली आसा म्हाका दिसता हाज्या पेक्षा चड म्हणजे जावंक शकता आनी त्या संदर्भांत फुडलें जशें वर्स वतली तशें आमकां ताजी म्हायती मेळटली आनी त्यामुळे ह्या वर्साक आमी एक ह्याच रानभाजी संदर्भांत एक प्रॉफिटेबल बूक जो आसा न्ही प्रकाशीत करतले आनी ताजें पूर्ण मानावळ जाल्लें आसा आनी तें आमकां पब्लिके खातीर जें आसा मेळटलें आनी त्यामुळे उद्घाटन जो कार्यक्रम जातलो तो 19 तारखेक की 9:30 वरांचेर उद्घाटनाचो कार्यक्रम जातलो आनी ह्या कार्यक्रमाक आमचे राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानावडे ते आसतले तशेंच आमचे भारतीय जनता पक्षाचे अध्यक्ष दामू नायक आसतले काणकोणच्यो नगराध्यक्ष सारा नाग देसाय आदले नगराध्यक्ष रमाकांत नायक गांवकार विशेष करून म्हणजे पर्यावरण प्रेमी म्हणजे पर्यावरणाचो बदल करपी अशे तरेचो जे हालींच ताका पद्मश्री अवॉर्ड मेळिल्ले चैत्राम पवार ते ह्या कार्यक्रमाक मुद्दम आपली टीम घेवन येतात आनी बायोडायवर्सिटीचे मेंबर सेक्रेटरी प्रदीप सरमुकादम ते आसतले हांगा विशेष करून हो संपूर्ण महोत्सव आसा न्ही गोवा बायोडायवर्सिटी बोर्ड आनी एग्रिकल्चर डिपार्टमेंटाच्या ते माध्यमांतल्यान करता आसतनाच ते एग्रिकल्चर डिपार्टमेंटाचे डायरेक्टर संदीप फळदेसाय आसतले तर तशाच प्रमाणे आमकां सगळे सरपंच निशाचारी सेजल गांवकर निलेश पागी वृंदा बेळीप आसतले तशेंच आमकां आमचे ह्या संपूर्ण कार्यक्रमाचे कन्व्हेनर सविता तोडकर पेंचे सरपंच आसतले तशेंच आमचे ह्या ज्या ऑर्गनायझेशन सेक्रेटरी जेणे पूर्ण भारतमान घेतलो आसा विनय तुपकी हे आसतले त्यामुळे ह्या प्रेस कॉन्फरन्साच्या माध्यमांतल्यान म्हणजे हे 3रे एडिशन जें आसा रानभाजयेचें म्हत्व संपूर्ण गोवाभर ताजो प्रसार जावचो आनी सर्वसामान्य शेतकऱ्याक जर सरकार महिला आसा तांकां आर्थीक सदन जावचो ज्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी खूब आटापेटा करून हो कार्यक्रम करता त्यामुळे हांव सगळ्या
गोंयभरचे आमचे वेलविशर आसा हितूंतले आसा की आमचे आमदार आसतले मंत्री आसतले तांकां सगळ्यांक आव्हान करता तुम्ही सगळ्यांनी ह्या कार्यक्रमाक येवचें आनी ह्या रानभाजयेचो प्रसार करचो आनी रानभाजयेचें जे ऑर्गेनीक आनी जे मेडिसिनल जो वेल्यू आसा तो समाजान पावोवचो आनी फुडल्या येणाऱ्या काळांत भितर ही रानभाजी सहज पद्दतीन एग्रीकल्चर आमचे आउटलेट आसा म्हणजे हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाचे त्या आउटलेटाचेर पावपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आसा न्ही की आमचें काम करपाची गरज आसा आनी सादारणशे 3-4 म्हयने सहजपणे आमकां ह्यो भाजयो मेळूंक शकता त्या भाजयेचें सेवन तुमी करचें आनी आरोग्य सुदृढ जावपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आसा न्ही हो एक उत्तम उपाय आसा त्यामुळेच ह्यो भाजयो तुमी घेवच्यो त्या भाजयेचें सेवन करचें आनी त्या भाशेन म्हणजे आरोग्य सुदृढ दवरचें अशा अपेक्षा करता म्हणजे परत एकदां संपूर्ण गोंयचे आमचे जे भाव आसा तांकां सगळ्यांक ह्या कार्यक्रमाक येवपाचें म्हणजे एक आव्हान करता सगळी माहिती दिल्या कार्यक्रम चांगलो उद्घाटनाचो कार्यक्रम चांगलो त्याच वेळार एक सुरवाती सांगपाक दिले की ज्यांच्या लिडरशीप जाता मार्गदर्शनान जाता आयोजन सगळें त्यो कन्वेनर म्हणजे आमच्यो सविता डवरकर मॅडम म्हणजे पैंगीणच्यो सरपंच आनी ह्याच्यो कन्वेनर आनी दुसरे ऑर्गनायझींग सेक्रेटरी मुखार पळयतात BMCचे चेअरमॅन श्रेस्थळचे विनय तुपकी मॅडमी कडेन मागता ह्या वेळार एक औपचारीक सगळ्यांक आभार प्रदर्शन पयलीं करचें मागीर सगळे तुमकां पळोवपा खातीर जी पत्रकार परिशद हांगा आपयली तांचे आभार प्रदर्शन करता आनी ही कार्यावळ आमी इन असोसिएशन विथ गोवा स्टेट बायोडायवर्सिटी बोर्ड आनी डायरेक्टरेट ऑफ एग्रीकल्चर हांच्या बरोबर कॉर्डिनेटली आमी ऑर्गनायज करता रानभाजी फेस्टिवल परत एकदां याद करता शेनवारा 19 तारखेक सकाळीं 9 वरांचेर 9 ते 1 असो वेळ आसा लता मंगेशकर कला संस्कृती काणकोणा ह्या जाग्याचेर सगळ्या गोंयकारांक हांव ह्या वेळार परत एकदां आमचे सगळे टिमीचे वतीन तांकां इनवायट करता ह्या कार्यक्रमाक आमंत्रीत करता सगळ्यांनी येवन ह्या रानभाजीचो आस्वाद घेवचो ह्या वेळार तुमी सगळे पत्रकार भाव आमच्या उल्याक मान दिवन सगळे उपस्थित आसा सगळ्यांचे एक बरोबर आभार व्यक्त करता प्रकारची भाजी आसतली टोटल आमचे कडेन आसा 43 हें आसा वेगवेगळे प्रकार जो आसा न्ही ते आमचे भाजयो आसा आनी प्रत्येक भाजयेचे वेगवेगळे प्रकार करून हाडटा सहकारी एका ग्रुपाक 3 प्रकार आमी करून हाडपाक सांगल्या आनी वेगवेगळी तातूंत भितर कॉमन शक्यतो म्हणजे एका ग्रुपान तायकिळो केलो तेणें केलो किंवा शिरवणगेची भाजी केली अशें जातलें एक ग्रुपा कडेन तशें दुसरे ग्रूप वेगळे वेगळे भाजयो कॉमन तांचे मदीं एक कॉमन आसपाक शकता पूण एका टेबलाचेर 3 प्रकार आसतले फक्त भाजी उरपाक न्हय जशें शिरीश बाबा ना तशें तोंडां लावपाक म्हणजे आयिल्ले मनशाक ती भाजी थंय प्लेटी घेवन खावपाक टेस्ट करपाक मेळपाक जाय जो पर्यंत ती टेस्ट करना ती आवड निर्माण जायना तो पर्यंत ती विकत घेवप आनी मागीर आपल्या फुडल्या जनरेशनाक ती पास करप मागीर तशें शक्य ना आवड जावपाक जाय निर्माण आनी भुरग्यांक सुद्दां आमी नाट्य ह्या खातीर दवरला जेन्ना ती उलयता प्रेजेंट करता तेन्ना ती शिकतात कारण तांकां शाळेंतल्यान आमी ईट रायट सांगतात बरें कितें तें खावपाक जाय फास्ट फूड खावचें न्ही पण रिप्लेसमेंट कांय ना म्हणजे आयज फास्ट फूड हरशीं मोमोज आसता नुडल्स आसता सगळें आसता पूण आज केक सुद्दां करून हांणी केल्लो म्हणजे एका ग्रुपान केल्लो तातूंत सगळें रानभाजी मिक्स करून केक केल्लो केक खाल्लो भुरग्यांनी डायरेक्ट रानभाजी न खावपी भुरगीं आसा पूण अशे वरायटी जेन्ना प्रकार आसता तेन्ना ती भुरगीं उमेदीन खाता सो हें त्या निमतान तांकां तें पळोवपाकूय मेळटा गोंयभराचे सगळे शाळांचे एका इन्विटेशन धाडलेलें आसा थ्रू डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन सगळे हेडमास्टरांकूय कळीत केल्लें आसा की ताणें भुरग्यांक घेवन येवचें ताणें स्वता येवचें पळोवचें आनी आपल्या शाळेंनी अशें ल्हान ल्हान फेस्टिवल ऑर्गनायज करचें आनी इंट्रोड्यूस करचें भुरग्यांक की अश्यो भाजयो आसात आनी त्यो तुमी खावप आनी तुमच्या आरोग्या खातीर कश्यो बऱ्यो हें नाका म्हणलें जाल्यार हें आसा हें तांकां दाखोवपा खातीर रानभाजी फेस्टिवल सामकें एक रिप्लेसमेंट म्हणजे हें मॅगी नाका म्हणलें जाल्यार दुसरें कितें आयटम सो तेजे बदलाक कितें तरी प्रकार हांगा जाता जो भुरग्यांक आवडटलो मोमोज सुद्दां करतात भाजयांचे जे आमी इमेजीन करूं ना आजून मेरेन ते पळोवन पयल्या वर्सा आमी पळयलें फेस्टिवलाक लोक घेवन येतात आनी भुरगीं आवडीन ते खातात आनी घरा कडेन वचूनय पास जाता इमेजीन ते भायर तांची रेसिपी तांकां बरोवन हाडटा कोणाक जाय जाल्यार रेसिपी पालकांनी किंवा इतरांनी ती रेसिपी बरोवन व्हरपाक जाता इतली सवलत थंय आसा पावसा दिसांनी जाता पूण दुसऱ्या राज्यांनी
ह्यो ज्यो भाजी ज्यो उरता कटला म्हणटा कमी हेची बी उरता काट्यांची उरता ती दुसरी राज्यांनी 12 म्हयने मेळटा तशी तरेची तुमगेले प्रचार करपाचे किंवा रानांतली जी फळां बिळां जी मेळटा पळय भाजयेची ती 12 म्हयने मेळप बाजारात मेळची ह्या उद्देशान कितें फुडले प्लॅन बी तसो हे सद्याक आमी आतां म्हणजे एक जजमेंट पळयता आमी बाबा कितें जावंक शकता तें म्हणजे आतां तिसरोच फेस्टिवल न्ही तो म्हणजे म्हाका दिसता कांय गजाली आसा न्ही 1 2 3 4 तुगे लक्षांत घेतले आनी आतां तुवें क्वेश्चन केलो पळय न्ही तशाक तसो प्रकारचे प्रश्न जर लोकां कडच्यान जर पब्लिके कडेन येवपाक शकले जाल्यार कांय जाण म्हाका एग्रिकल्चर डिपार्टमेंटाच्या म्हाका आसा आमचे कृषी विज्ञान केंद्राचे आमचे अधिकारी आसा शिवराम गांवकर आसा ताणें म्हाका सांगलें की कांय भाजयो आमी बाजांक आमी प्लांट केला म्हणून म्हणजे समजा त्यो भाजी जर साद्यो बाजांक प्लांट करून वर्सभर मेळूंक शकता जायत न्ही जाल्यार तो समोर एक सक्सेसफूल जावपाक शकता म्हणजे वेगवेगळे आयडियाज जे आसा न्ही त्यो येवच्यो पडटल्यो म्हणजे एग्रिकल्चर डिपार्टमेंट म्हणा कृषी विज्ञान केंद्र जे आसा म्हणजे म्हाका आवडली ती म्हणजे शिवरामाची आयडिया आवडली म्हणजे तो आपण म्हणून घेवन येतलो म्हणून बरोबर म्हणजे त्यो वर्सभर ते मेळूंक शकता जाल्यार लोकांक सहजपणी जी आसा वेगळी भाजी मेळूंक शकता म्हणजे त्या प्रमाणे लोकांचो डिमांड कितें आसा आनी आमी सप्लाय कितें करपाचें ह्या विशयाचेर म्हणजे आमी एखादें कश्ट केले म्हणून जावचें ना म्हणजे ताजो अवेरनेस जावचो पडटलो आनी ते घेणारेय लोकांक जाय पडटले म्हणजे ती जर दोनी जर ताळमेळ जर जावंक शकता जायत न्ही जाल्यार ही आयडिया म्हणजे वर्सभर ती भाजी मेळपाचे दृश्टीन जो प्रयत्न आसा तो करूं येता ह्या वर्साक भाजयेची जी आमी भायल्यान हें करता इम्पोर्ट करता ते सकयल जालां ह्याका लागून कडेन ते जावंक शकता अशें दिसता नाही ह्या लागून अशें न्ही म्हणजे ह्या लागून ताजो एक कन्सेप्ट कितें आसा हल्ली तसो पळयता आज काणकोण तालुक्यान विचार केल्लो फाटल्या वर्साक आमी एक खोतिगांवान विचार केल्लो जो आमचे हें आशिल्लें पळय आउटलेट आशिल्लें पळय ताजेर समजा 20 टन भाजी किंवा 50 टन भाजी जाता ह्या वर्साक ती डबल जाली म्हणजे ताणें जंप केलें म्हणजे असो हो एक सेंटर न्ही गोवा भर जे आसा न्ही तशाच प्रकारचें हें आसा म्हणजे ताजे रेटूय बरी मेळपाक लागली आसा आनी शेतकऱ्याक तें एफोर्डेबल जावपाक लागलें आसा आनी त्या मुळे ताजो फायदो आसा न्ही म्हणजे आउटलेटाचेर सहजपणे भाजी विकत घेता आनी सहजपणे कॅश क्रॉप जे आसा न्ही लोकांक कॅश पयशे मेळटा आनी त्या मुळे तुका उत्तेजीत जाल्लें आसा त्यामुळे प्रोडक्शन खूब वाडिल्लें आसा त्यामुळे समज मिरसांगे आसतले किंवा भेंडे आसतले हे सगळे किंवा चिटकी करून आसा न्ही एक्झाम्पल अशें आमी खोतिगांवांत पळयता की एक चिटकी सुद्दां जी प्रोडक्शन करून आसा न्ही 5-5 लाख घेणारे आज आमगे शेतकार निर्माण जाल्ले आसा तांकां ते आयडियाज लक्षांत घेतले त्यामुळे हाजो आज जे एग्रिकल्चर डिपार्टमेंट हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन जे प्रयोग लोकां पर्यंत बियाणे बाकी सगळे ताचो प्रसार करता पडटा ताजो फायदो बरो आसा त्यामुळे शेतकऱ्यांक तेजे म्हणजे उदकाची फॅसिलिटी आणि बाकीचे स्किमीची फॅसिलिटी आसा ते मेळटा त्यामुळे हे सगळे जावपाक आसा त्यामुळे भाजयेचें प्रोडक्शन जे आसा गोंयांत वाडलेलें आसा